बिरेस्तारा केरी सत्तरी आउटपोस्टार 9.37 लाखांचो सोरो ताब्यांत घेतला. गाडयेन हो सोरो ट्रान्सपोर्ट करताले. पुलिशेच्या सादूरपणाक लागून हो बेकायदेशीरपणान ट्रान्सपोर्ट करपी सोरो सापडलो. उपरांत अबकारी खात्यान घडणूक थळार वचून फुडली कारवाय केली. आरडीएक्स खातीर केरी सत्तरीच्यान निलेश परवार. 6:30 हो इन्सिडंट जालो. गाडी हांगासून वयर वयताली, आं, मे बी कर्नाटक वा महाराष्ट्र. सो आमच्या जे स्टाफ आसले चॅकपोस्टार, तेंच्यांनी एका गाडी आडयली आनी विचारलें, बाबा खंय वयता काय म्हणून. सो हितून ते तो म्हणलो खाली आसा, कांय ना गाडयेन. आं, फुडें रावले, फाटसून घेवंक लागली, म्हणल्यार म्हणलो क्रेटी आसा. सो गाडी भितर घे म्हटलें चॅक करपाक एग्जॅक्टली कितें आहा तें. सो गाडी दवरली, चॅक करताले सगळे. पयलीं क्रेटी जाल्ल्यो, तुमी पळोवंक शकतले हांगा कितक्यो क्रेटी पडल्यात त्यो. आं, त्यो सगळ्यो क्रेटी फुडें हाडली आनी फाटसून सगळो सोरो आसलो. अराउंड कॉस्ट कितें आसतलो? अराउंड ताजो कॉस्ट आसा 9,27,200 exact cost. ब्रँड कितें आसा? ब्रँड तितून Real 7 whisky, McDowell number 1 whisky, Royal Stag whisky, Imperial Blue, Blenders Pride, Bagpiper, Officer Choice, Royal Challenge आनी एंटिकिटी. कितले केसीस सादारण सर आसतले? अराउंड 309 केसी आहा. हे करताले, चॅक करताले पळय, अर्दे अर्दी केसी जाले. सो ते हे समजले की भितर आनी कांय नासतालें म्हणून. सो तो हांगाच आसलो आनी मागीर मदींच तो आबूज कसो जालो आनी नाच जालो म्हणून. गाडीचे डॉक्युमेंट बी कितें मेळ्ळें? गाडयेचे डॉक्युमेंट्स बी कांय. गाडी नंबर सर कितें? गाडयेचो नंबर आसा MH 14 GD 7104. सो आतां हाजेर कितें एक्शन कितें घेतले तुमी? ती आतां केस आमी एफआयआर रजिस्टर करतली कॉपी हेका आनी गाडी आनी हे सगळो डिटेन जातलो.